आता हांव ब्रेकफास्ट जालो आनी आयज हांव कोत्तालें मसाला भेंडी फ्राय. ओके चोयल्यार जाली म्हजी रेसिपी सारकी सारकी क्विक आनी इजी म्हगे स्टायलीन. ओके भायल्यान दाखयता तुमकां. आतां बरो पावस पडला न्हू, आतां दाखयता तुमकां भायल्यानचें आनी मागीर स्टार्ट कोत्ता रेसिपी. आयज कोत्ता मसाला भेंडी. भेंडेचे काट केले, पाव किलो आहाय ते भेंडे आनी सोड लायले तेंकां. आनी हेचे आनियन लांब काट केले, एश कोन्न टोमॅटो, करी लिव्स आनी न्हू हेचे आलें आनी लसूण क्रश केले आनी बारीक केला. आनी एक चिली केल्या. चिली तुमगे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट आनी तुमकां स्पायसी कितू जाय तेचोय घालपाचें. सॉल्ट बी आनी हांव यूज कोत्तलें जिरा, टर्मरीक आनी गरम मसाला आनी सांसवां. ओके आतां हांव स्टार्ट कोत्ता, दाखयता तुमकां. आतां फ्रायींग पॅन दवरला आनी गरम केला आनी न्हू हांव हितून ऑयल घालता आनी गरम कोत्ता. बरें गरम कोराय आनी मागीर हें सगळें घालपाचें. घालपा म्हळ्यार लसूण, आलें बारीक जाल्यार बारीक काटकोन. ओके आनी सोटे करपाचें आनी हो आनियन घालपाचो. मागीर क्रश केल्या पुरो. ओके आलें आनी लसूण चिलीज घालता आनी हितून आतां पियाव घालता. लायट गोल्डन ब्रावन कोत्ता बरो. तेजी सॉल्ट उडोवपाची हितून आनी हें कोत्ता फ्राय करपाची. सॉल्ट घालता सॉफ्ट जाता आनी मागीर बेगीनूय जाता न्हू तेका लागून. आता हांव न्हू करी लिव्स घालता. बरी सारकी कोत्ता. सारकी सिंपल लायफ रेसिपी, क्विक सारकी. ओके ट्राय केल्यार जाली घरा कडेन तुमी बी. मागीर कमेंटां सांगाय म्हाका तुमी कितको कोत्ताय तें. अजून टोमॅटो घालता. काही बरें सारकें कोत्ता मागीर मेळटा. हेचे थोडेशें जीरे घालता, सांसवां घालता. सारकें कोत्ता. थोडें घायला हांव, धाकलें टीस्पून हाफ केला. आता भेंडी घालता. हितून घालता आतां हल्दी पावडर आनी गरम मसाला. सेव घालता थोडें दवरता. कोरिएंडर पावडर येदो घालपाचो हांव टीस्पून धाकले. हेचे मगे मसाला भेंडी रेडी जाली. आतां फ्लेम ऑफ कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके सारकें क्विक जाली मगे आतां रेसिपी रेडी. ओके लंच स्पेशल ती आयज आमगेली आनी तुमकां लायक जाता जाल्यार मागीर सांगाय कमेंटां. ओके आनी अजून मगे कोण चॅनल सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज सबस्क्रायब कोराय, शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन. ओके आतां हांव मागीर मेळटा तुमकां फाल्यां. आतां हांव हिंगासान एंडींग येता. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू ऑल.